आयचो आमचो तेस आमी भेटोया पोदेसांत आमची भाव भयणां वावर कोत्तेले आमी तेंचे पासून Zosoati tostoatani soda soda
सुवातेक आमी गीत घेवया 828 पेज नंबर 14 828. Salves por achamana, noven git rotsun gaya, amche kati rozoria, tane korunda koiria. Salves por achamana, sontosa. Solves por achamana, sontosa negitaita. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे सर्वेस्पर तुमचे सोफे आसो तुमचे सोवे आसो. मोगाल भावा भयणीनो, आयज नोवेनाचो 5वो दीस. आयचो विशय जावन आसा देवाच्या आत्म्यांक उक्ती रावन वायट पयसावया, क्रिस्ताक गोवाय दिवया. आमच्या बावतिस्मा दिसा आमकां देवान पवित्र आत्म्याचें देणें दिलां. आत्म्या वरवीं आमी पवित्र सोबेचीं वांगडी जाल्या. होच पवित्र आत्मो आमकां तिरावणे संस्कारा वरवीं बोरतेन आनी सुपूर्णायेन मेळ्ळो. पवित्र आत्म्याची 7 देणी शाणेपण, जाणवाय, सोमजिकाय, भोक्तीपण, बूत, देवाची बिरांत, काळजीदारपण आमकां सगल्या तरेच्या वायटाचे झुजूंक खेरीत बळ. आयज आमचे कुटुंब तोरे तोरेच्या वायटान गिरासल्यात. आमी जण एकल्यान पवित्र आत्म्यांक उक्ती रावन आमच्या जिवितांतलें तशेंच कुटुंबांतलें वायट पोसावंक बापाची कृपा आमकां आनी अदीक करून मायंदे देव समुदाय पायटोना हांचे पासत मागुया. पयलीं भावानो, आमी देवाची भुरगीं म्हणटोच सगल्या आमच्या जिवितान वायट आसा तें पयसावंक आनी क्रिस्ताक आमी गोवायसांक सदांच ताचे खुशी प्रमाणे आमी जियोंक पवित्र आत्म्यांक उक्ती रावंक ह्या मिसा बलिदानांत बापाचो आदार आमी मागुया. खिरीतपणी नोयेन कोत्तेले समुदाय पासत तांचे पासत हांवें मागता दोनी देवान तांकां भलायकी दिवन तेच परी सगल्या आमच्या सालोयच्या फिरगोस्करांक आनी संवसाराक शिपडलेल्या सगल्या आमच्या भाव भयणांक सगल्यांक दोनी देवान तांकां भलायकी दिवंक त्या साल्वादोर साहेबान आमकां राखूंक आनी सांबाळूंक. आयच्या मिसाची भेटेन हांवें मागता दिनवासळीचे मीस भेटयता शेरी मॅनेजीस दोनी देवान ह्या कुटुंबाचेर भरपूर आशिर्वाद घालूंक आनी कोण एके भयणीन मागूंक लायलां तेच्याय पासून मागुया तांकांय दोनी देवान कुडी आत्म्याची भलायकी दिवंक. हे पवित्रतेन फाव ते परी वाट घेवचे खातीर आमची पातकां ओडकून घेवया. हांव पातकी सर पदवेदार देवा आनी तुमकां बाबडेनो म्हजो गुन्यांव सारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान सारून वायट आदारान बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. म्हजो अपराध म्हजो अपराध म्हजो व्हड अपराध. हे पासत भाग्यूं सुकवार म्हरी सगल्या देवतांनी भोगता आनी तुमकां बाबडेनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूत करूंक आनी आमची पातकां बगसूंक आमकां सासणाच्या जिविताक पावूंक. सोमया काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर,
सोमया ककुतकर सोम्या काकलुतकर प्रार्थया देवा तुजेर पातयेतल्यांक तूं सांबाळटाय तुजे वेळें कितेंच पवित न्हय कित्याकूच मोल ना ओदीक ओदीक तुजी काकूत आमकां दाखय आनी आतां आसतना आमच्या काडीस सदकाल तोखतेल्या दोण्याचेर दवरच्याक सोदतेल्या वस्तूचो ह्या जिवितान फावत उपयोग करूंक तूंच आमकां वाट दाखय आनी तेच वाटेन आमकां चलून व्हर आमच्या सोमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्तांवर वित करो देव तुज्या पवित्रत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या ससनांक आमेन. जेरमियस प्रवाद्याच्या पुस्तका वेलें वाचप याज्ञिकांनी आनी प्रवाद्यांनी सरदारांक आनी आख्खे पोरचेक म्हणलें ह्या मनशाचेर मरणाचें फर्मोण पडूंक जाय कित्याक ह्या शारा विरुद्ध ताणें बाकीत केलां तुमच्याच कानांनी तें तुमी आयकलां तरी पूण जेरमियसान पोरचेक असो जबाब दिलो ह्या मंदिरा विरुद्ध आनी ह्या शारा विरुद्ध बाकीत करूंक सर्वेस्परानूच म्हाका धाडला म्हणटोच आतां तुमी तुमची चाल आनी कर्तुबां नीट करात आनी सर्वेस्पराच्या तुमच्या देवाचें उतर आयकात आनी तुमचेर आड नोश्ट आपूण धाडटलो म्हूण सांगलोलें तें तो धाडचो ना हांव तर तुमच्या हातांत पडलांच तुमकां बरें आनी नीट दिसता तें म्हाका करात पूण एक मात मतीन दवरात तुमी म्हाका जिवेशी मारशात जाल्यार निरपराधी रगत तुमकांच ह्या शाराक आनी ताच्या नागरिकांक बुजतलें कित्याक ही सगळीं उतरां तुमच्या कानार पडची म्हूण ती सांगूंक सर्वेस्परान खरेंच म्हाका तुमचेशी धाडला तेन्ना सरदारांनी आनी पोरचेन याज्ञिकांक आनी प्रवाद्यांक म्हणलें ह्या मनशाक मरण फावो न्हय सर्वेस्परा आमच्या देवाच्या नांवान तो आमचे लागीं उलयला आहिकाम साफानाचो पूत जेरेमिसाक राखतालो देखून ताणें ताका जिवेशी मारूंक पोरचेचे आदीन करूंक ना देवाचें उतर हें देवाचे व्हड उपकार जो जबाब तुज्या व्हडा मोगान म्हाका आयक देवा सगळीं म्हणुया तुज्या व्हडा मोगान म्हाका आयक देवा चिखलांत रोंबलोल्यांक हात दिवन उबार म्हज्या दुस्मानाच्या हातांतलो म्हाका वाटाय दर्याच्या लोटांतलो म्हाका निवार लारांनी म्हाका ओडून व्हरूंक सोडूं नाका सोमदिरान म्हाका गिरासूंक दिवं नाका पाताळान म्हाका गिळूंक निर्मू नाका जबाब तुज्या व्हडा मोगान म्हाका आयक देवा हांव देवा गायल्लो दोलडिरो म्हजी सोडवण कर म्हाका उबार गायन करून देवाचें नांव वयर काडटलो दिनवासनेच्या गितांनी ताका वाखाणटलो जबाब तुज्या व्हडा मोगान म्हाका आयक देवा हें पळोवन कालते मनीस संतोसतले देवाक सोदतल्यांचीं काळजां आनंदान जियेतलीं कित्याक सर्वेस्पोर आयकोता दुर्बलांची मागणी सांकळींनी आसलोल्या आपल्या चाकरांक तो विसरना जबाब तुज्या व्हडा मोगान म्हाका आयक देवा उद्गार Sorvespora, soy, soy. Sorvespora, soy, soy. निती खातीर जीं कोण सोंसतात तीं कोरेंच बागी सर्गीचें राज कोरेंच तांचें Sorvespora, soy, soy. Sorvespora, soy, soy.
सर्वेस पर तुमचे सोफे आसो माथिवा परमणे जेसू क्रिस्ताचे शिव वर्तमान जेसूची किर्ती उपरासा हेरोडीच्या कानार पडली आणि ताणें आपल्या राजवाड्यांतल्या मनशांक म्हटलें वस्तो स्नान जाता सुवाव मेल्यांतलो जिवन जाला देखून विस्मिता ओचोरया कोच्ची पदवी ताजे सगळे हुशार आसा हेरोडियस म्हटलेली आपल्या भावा फिलिपाचे बायलेक लागून हेरोडूनच स्नान जाता सुवांक धरून बांदलो आनी बणकुणीन घालो कारण सुवांव ताका म्हणटालो तुजे भावाचे बायलेक घेवन आसा तें तुजें कर्तूब सारकें न्हय ताका तो ज्वेशी मारूंक सोदतालो पूण लोकांक भियेतालो कित्याक लोक ताका प्रवादी म्हूण मानतालो उपरांत हेरोडीच्या जल्माच्या दिसा हेरोडीची धूव सगळ्या मुखार येवन नाचली आनी हेरोड इतलो खुशाल जालो की आपणा कडेन ती मागे तितलें तिका दितलो म्हूण सोपूत घेवन ताणें बसायलें आवयन तिका शिकयलेल्या प्रमाणे तिणें मागलें स्नान जाता जुवांची तकली एका ताटान घालून म्हाका हांगासर हाडून दी राजा कोतेपरीत जालो पूण सोपुताक लागून आनी पेंटीक बसलेल्याच्या पिडेक पडून ताणें ती तिका दिवची लायली आनी मनीस धाडून बणकुणीन जुवांचें शीस कापलें ताची तकली एका ताटान घालून हाडली आनी चेडवाक दिली आनी ताणें ती आपले आवयशी व्हेली जुवांचें शीस आनी ताणें ताची कूड व्हरून निकिपिली आनी वचून जेजूक ही खबर दिली जेजू क्रिस्ताचे शिव वर्तमाने पळय भावनो दोगां कुटुंब पूण दोनूय कुटुंब ही शेजाऱ्यां कशीं जियेतालीं आनी तांची भुरगीं दोगांय कुटुंबाची सांगोडेक खेळपाक शिकपाक आनी जेवण रांदलें जाल्यार एकामेकाक ती पावयतालीं आनी बरे भाशेन ही दोगूय शेजाऱ्यां जियेतालीं पूण एक दीस अशें जालें ही शेजान स्वताचे भाशेन सकाळीं फुडें मिसाक वेता आनी मिसाक वेतना ताका एक पयशिली बायल तिका भेट्टा आनी ही बायल जेन्ना तिका खबर आसली ही दोगांय कुटुंब बरे भाशेन जियेता तिका नाका आसले दोनूय कुटुंब बरे भाशेन जियेल्ले हाका लागून ही बायल कितें कोत्ता जायत हे शेजानीक सांगता की तुजी शेजान आसा पळय ती तुजें नांव इबाडटा घडीक तुजें जेवण बरें लागना ओ तूं कितें कितें उलयता म्हणून तिका सांगता आनी तिचें जिवीत झड कोत्ता अकस्मात ही शेजान दुखी जाता आनी उपरांत घरा लागीं येता आनी आपल्या भुरग्यांक सांगता पळय ही म्हजी शेजान दुसरी बरें उलयना देखून तेंच्या भुरग्यां बाळाशीन तुमी खेळो नाका आनी तांच्या लेंग उलोवं नाका म्हूण ही शेजान आपल्या भुरग्यांक सांगता तेन्ना मोगाचे बाबडेनो एक दीस ही दुसरी शेजान जेन्ना मिसाक वेताली आनी ही शेजान कितें कोत्ता जायत जी पांय वाट आसली तिंगा कांटे घालता आनी ती सकाळीं फुडें उठली जाल्यार ती पांय वाटेन वेतना काट्यांनी ती पडटा रगत तिचें येता आनी उपरांत हॉस्पिटलान तिका इलाज दिता पूण उपरांत म्हज्या बाबडेनो जेन्ना थोडे दीस जाल्या उपरांत हांव तेंच्या कुटुंबाक विचारूंक लागलो तुजी आवय म्हाका दिसूंक ना तेन्ना ती भुरगीं म्हणूंक लागली फादर म्हजी आवय हॉस्पिटलान आसा आनी अशें जालां तेन्ना हांव भेट करूंक गेलो आनी तेन्ना म्हाका तेणी सांगलें कशें कितें जालें पळय तें आनी खंयचे बायलेन आपणाक हे भाशेन म्हजे शेजारीचें कुतूब सांगलें तेन्ना हांव दुखी जाली आनी वयल्यान म्हाका म्हजे शेजान्नीन म्हाका दुखयली तेन्ना मोगाचे बावडेनू तांकां दोगांय गोमलें की हें सारकें न्हय आनी हें वायट ते बायलेन कुतूब केलां देखून तेंचे मदें परत
जो समज बिगडलेलो तो परत जालो. वायट असलें ती एकामेकाक भुरगीं उलोवंक लागलीं आनी तांच्या कुटुंबान बरें जालें. अशें घडयेक मोगाच्या बाबड्यान जायते फावटी घडटा. तिसरो मनीस घडयेक आमच्या शेजाऱ्या मदें घडयेक जायते फावटी नेर ओपता वो वायट ओपता. आनी हे तरेन आमी घडयेक दुसऱ्याचें आयकोन आमी आमच्या शेजाऱ्यांक दुखयता. आयज मोगाच्या बाबड्यान खेरीतपणी शेरमेस प्रवादी जेन्ना हो नितीचो प्रवादी म्हटला, जरी तो समाजान वायट आसा तें बरें हाडूंक जायते तो भावुत्ता. पूण मोगाच्या बाबड्यान आयज पळयता आमी कशे भाशेन प्रवादी आनी सगलो लोक यादनिकी ताका खेरीतपणी मोगाच्या बाबड्यान जिवेशी मारूंक सोदता. पूण जेरमेस प्रवादी भियेना, कित्याक देवान ताका सांगलेलें तूं फुडें सर, सगलें जें कितें हांव उलयतां तूं उलोवचो ना पूण हांव उलयतलो. आनी ह्या पासत जेरमेस प्रवादी देवाचेर विस्वास धरून तो फुडें येता आनी उपरांत अशें म्हणटा, तुमी म्हाका जिवेशी मारूंक सोदता, जे नोस तुमचेर धाडटलो ताची निरपराधी रगत तुमच्यो ह्या शाराक आनी तांच्या नागरिकांक भुसतल्यो. हें वायट तुमी उडकून घेयात. आनी तेन्ना म्हाका बाबड्यान तांकां गमता की हो प्रवादी खेरीतपणी जावन आसा बरो प्रवादी म्हणून आनी निरपराधी आनी ताचें रगत आमचेर येत म्हणून ते चुकले देखून म्हाका बाबड्यान ताका जिवेशी मारिना पूण आपली चूक ते उडकून घेता. आयज मोगाच्या बाबड्यान समाजान जायते वायट कुतुबां आसात. पूण जरी तर ह्या समाजान वायट आसा तें पयसावंक आमकां देवाची आत्म्याची गरज. आनी सुरवातेक आमी सांगला त्या भाशेन सुरवातेच्या उतरान पवित्र आत्मो आमकां गरजेचो. कित्याक आमच्या जावं पवित्रान जावं क्रिस्मा वरवीं आमकां ताणें सैनीक केल्या, काळजीदार केला आनी एके भाशेन आमी ताका वेंग मारूंक जाय. पवित्र आत्मो धिरादीक आनी तो आमच्या काळजान बिराड कोत्ता आनी पवित्र आत्म्याचें बळ आमी सदांच दिसपटी मागूंक जाय. जेन्ना आमी म्हणटा बापाचें आनी पुताचें आनी पवित्र आत्म्याचें नांव एके भाशेन आमी त्रिएक देवाक उलो मारता. आयच्या शिवार्थान पळयलां, जो बावतीस हेरोडेची वाट कुतुबां तिच्या तोंडार मारता, तुजे भावाचे बायलेक तूं घेवन आसाय हें सारकें न्हय, हें तुजें वायट कुतूब. हो जो हांव ताच्या तोंडार मारता तेन्ना घडयेक हेरोड ताचे राग घडये ताका येता. पूण तो व्हडल्यानलो प्रवादी देखून तो अगळेपण सांबाळता. पूण उपरांत म्हाज्या बाबड्यान एक संदी जेन्ना हेरोडाची वाडदीस आसलो आनी तेची धूव सगळी उचीर बरी नाचता तेन्ना हेरोड आपले धुवेक आपयता आनी म्हणटा, म्हज्या दायजाचो वांटो तुका हांव कितलो दिवं तूं सांग बरी नाचल्या देखून. आनी ही धूव खेरीतपणी आवयन सांगला त्या प्रमाणे स्नानदाताची शीस ताटार मागता, कित्याक तिका राग आसलो आनी जुवाची शीस ताटार घालून हाडटा आनी ताका जिवेशी मारता. जेन्ना म्हज्या बाबड्यान हो आमी म्हणटा जुवा बावतीस जेन्ना तो वायट आसलें तें कोत्तूब तो सांगता तेन्ना घडयेक ताका बरें दिसना. जेन्ना वायट आसा आनी आमी सांगलें तुजें वायट आसा तें सारकें न्हय तेन्ना म्हज्या बाबड्यान आमकां काळजांत राग येता आनी त्या मनशाक आमी काबार करूंक सोदता. तर आयज म्हज्या बाबड्यान जरी तर आमच्या जिवितान पवित्र आत्मो आसा, आमी तो देवाची भुरगीं जाल्यार म्हज्या बाबड्यान हें वायट आमी पोसोंक जाय. जें म्हाका कितें सांगता तें बरे भाशेन हांवें आयकूंक जाय. आनी आमचे वडील घडयेक आमकां सांगता तेन्ना घडयेक आमकां राग येता, घडयेक आमी तांचेर जायते फावटी उरफाटें उलयता आनी तांचें नांव पासून इबाडटा. तर म्हज्या बाबड्यान सदांच देवाच्या आत्म्याक आमी उक्ती जावया आनी सत आमच्या जिवितान काळजान आमी रिगोवया. आयज आमी गवळीक चीट निमाणे कशी आमी पावता तेन्ना म्हज्या बाबड्यान खेरीतपणी आमकां संदेश जेजू जायतो मेवता. जेजू आमी गोवाय ह्या दिसांनी म्हज्या बाबड्यान मारेकार दुयेंस येयलां तरीपणी आमकां इगुज्या लागीं येवंक जायना. पूण आमकां घडयेक टिवीचेर जावं जायती भरपूर मिसां आयकूंक येता देवाची उतराची परगोटणी, जावं घडयेक तेस, जावं घडयेक आमकां स्टेशन ऑफ द क्रॉस हें सगळें आमकां मेवता. आनी आमचे वडील आमकां म्हणटा आमचे मदें ताबनासतना शिवर्तनाचे संदेश वितरायलेलो CCR TV आसा. तशेंच दुसरे कातोलीक TV चॅनल जी जायत्या भासांनी बरी खबर आनी क्रिस्ताची शिकवण विस्तारतात. तर आमी खेरीतपणी हे सगळे म्हज्या बाबड्यान आमच्या जिवितान आमी फुडोवया. देवान तर आमकां दोळे दिल्या बरे भाशेन पडून आनी आमचें जिवीत जें वायट आसा तें पयस करूंक
देवाची भुरगीं जियोंक म्हाका आनी तुमकां बापाचें बळ मागुया. दाना तोयरेच्या वेल्यार आमी गीत घेवया C24 पेज नंबर 38 C24. Pagar koru Shontai tu ekat sutra Bhakti dunam cejile Pagar kor povitotmya Doyal Bapa Bukti pora Kirkol olkya Civitace, Duca monta, amce volta, Duca monta, amce volta. मोच्या बाबडेनो मोचे आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदा देवपाक मानता असलें सांड म्हाका. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मोलाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पोर मानून घेव. सर्वेस्परा तुज्या उदारपणान आमकां दिलें ती देणी आमी तुका ओपता. ती दोयेन मानून घे. ह्या बलिदान वरवीं आमकां ह्या संवसारान पवित्र कर आनी सासणाच्या सुखाक पावय. हें मागता आमच्या सोमया जेजूचे नाफे. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोफे आसू. तुमचे सोवे आसू आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पोराक नाय उबारता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. वय अशें आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सोर पदवेदारांनी सासणाच्या देवा सोर काल्यानी सोरताय जेजू क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. वो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो मोगान आमी ताचें मरण समरवता. जिवा वाडटान ताचें पुनर्जीवन पुनर्बर कोट्टा. तीर बरवान शांताचे मोहिमेक येण्याक ओतरेकता. देखून आतां देवतांनी भोगतां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दोलवाराचो सर्वेस्पोर तूं स्वर्ग आनी संवसार भला तुज्या वैभवान उत्सर्गी तुका सय सय. सर्वेस्पराची नांवे येता ताका सय उत्सर्गी तुका सय सय. बापाक रस पवित्र तूं सगल्या पवित्रपणाची सर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र करून मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कश्ट मरोंक सोसूंक वेचे आदीं ताणें उणो घेतलो तुका दिनवासून तो म्हणलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें ओ तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूची. तेसपरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिनवासलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सोमेस घेयात आनी आतलें पियात. ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासणीक कोराराचें रगत पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस मनशा पासत ते फारावतले. हे म्हज्या उगडासाक करात.
वाढताचो गोट पर गोटुया बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनरुज्जीवनपणाचो आमी भक्तीप्रेम उगडास कोत्ता आनी वो जिविताचो उडो आनी सोडवणची काल तुका समर्पिता तुजे मुखार येवन सेवा करूंक आमकां फाव केली देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड अंदरगोस येवतल्या आमा समेस्तांक फोफीत आत्म्यार एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा के प्रथमीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा फिलिप नेरे आमच्या गवळे बापाक आनी सगळे याज्ञिकी वर्गराबर ते काप्रिते मोगान वाडय पुनरुज्जीवनपणाचो बरवासूर मेल्यात त्या आमच्या बाबणीची काकूत कर तांकां आनी दिसतागोतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परसडीत मुखार मावड पडून फाव कर आमा समेस्ताची दया कर म्हाका तकवार मारी देवाची माई सांगाती तेचो पोती भागिसे भाग्यवंत दोमदुतांनी सरकाली तुका मानवल्यात ते सगळ्या भक्तां सासर सुखात आमकां वाटती तांची सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फाव कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू ताय पोफेत आत्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार बापा सर्वंदर आनी वैभव तुका सासणाच्या ससनांक आमेन. आमच्या सोडवंडराच्या आदल्या मनान धरून जेजून शिकयल्या मागणे सगळी बरोबर म्हणया आमच्या बापा आमच्या बाप्पा स्वर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राय आमकां येवं तुझी कोशी सकाळ जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो गिरायक आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळेन पडोवं नाका पूण वायटांतली आमकां निबार सर्वेस्परा वायटांतली आमकां निवार दया करून जिवितान सवस काय आमकां दी स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवंडारा जे सुख जाणा परमेश्वरान उतरेकता तर आमकां तुज्या उदार काकुतीन सोर पातकांनी सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय कित्याक राजवटी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासना सोमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोमदुतांक म्हळें तुमकां शांत व्हरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थ दीस घाल आनी तुजी खुशी परमण तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जे येता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासनांक आमेन. सोमयाची शांती सुद्दां काल तुमचे सोफे आसूं तुमचे सोवे आसूं एकामेकाक शांती दियात देवाची शिले संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर देवाची शिले संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर देवाची शिले संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी सोमया जेजू क्रिस्ता तुजे कडेन वता सिंग वेता ती सोडटे आनी कांय साडीना सांग पूण तुजे काकुतीन म्हज्या आत्म्यांक ती सुकडी भलायकी करता देवा शेळी संवसाराचे पाप काडटले शेळी जेवणा पयल्यान ती सुभागी सोमया तुवें म्हजे भितरचे म्हाका पावना पूण तुज्या राष्ट्रान म्हाका भलायकी मेळटली ओतमी कुमन्यावचे मागणे मोच्या जेसू बो पोवी संस्कारान तूं सोदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग कोत्तां जेसू आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवंक हांव आशेतां
ह्या वेळार तुज्या भोव अमोलीक मास रोगोत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत यो म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलेले पोरी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगलोच म्हाका तुका एकवटता. तुजे सोशिलो कोडसोरूंक केदीस म्हाका निर्मू नाका. आमेन. प्रार्थया. स्वर्गीचे बापा, तुज्या पुतान आपल्या कोश्टा मरणाच्या उगडासाक उतरां वडत्या मोगान आमकां घडोवन दवरला. तो संस्कार आमी आतांच घेतला ताचे वरवीं सासणे जिवीत आमकां मेळशी कोर म्हूण मागता. जेजू क्रिस्त आमच्या समी वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सोर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्रात्मा तुमचेर आशिर्वाद घालून आमेन. वचून याद जेजू क्रिस्त शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे गोड कर. स्वर्गांत संवसाराचो सुरगुंडार मनशा कुलाचो मोठो सोयतीच्या सुखाचो Salvador सायबा तूं पात्रोन आमचो. गांवार आमच्या तुजी नदर मागता तेन्ना तुजो दियादार पिडा पेस्तांची दुनिवार हात वयर काडून आमचेर बेसांव तुजें काम. गांवार आमच्या तुजी नदर मागता तेन्ना तुजो दियादार पिडा पेस्तांची दुनिवार हात वयर काडून आमचेर बेसांव तुजें काम. साल्वादोर साहेब आमच्या पासून मागा. क्रिस्ताची वासवणी आमकां फावो जावच्या. प्रार्थुया. स्वर्गीच्या बापा, रुपांतले आपले कुडीन जेजू शिसां आपले देवपणाचो प्रकाश दाखयलो आनी असो तांचो भावाटीर केलो. त्याच बरोबर तुवें तुज्या आपणायलेल्या भुरग्याचें सपून रुपांतर आदीस फुडें परगट केलें. संवसारान तुज्या पुताच्या उतराक सदांच पाडो दिवन स्वर्गांत ताची महिमत वांटो घेवंक आमकां पावय. त्याच क्रिस्ता आमच्या समिया वरवीं. देवाचो आदार आसूं आमची ताय. आमेन. तुम्ही मोठे गोवाय संसाराच्या शिमा पर्यंत हांवूय तुमच्या सांगाता. संसार हो सोंपो पर्यंत तुम्ही मोठे गोवाय संसाराच्या शिमा पर्यंत हांवूय तुमच्या सांगाता. संसार हो सोंपो पर्यंत दोरेकलो आमी क्रिस्तांव आमकांय आसा तेंच मिसांव. पोगीच स्नानाच्या दिसा जेजू तो आत्मो घेता जिविताचे बदलो जावन क्रिस्ता जिवितान वाटा. कुशाल उमेदीन भरून जेजूचे गोवाय जाता. तुमी मोठे गोवाय संसाराच्या शिमा पर्यंत हांवूय तुमच्या सांगाता.
संसार हो सोंपोपर्यंत तुम्ही मोचे गोवाय संसाराच्या शिमा पर्यंत हांवूय तुमच्या सांगाता